सो हॅलो गायज, आता हांगा मातशें सगळें डिफरन्स दिसतलें तुमकां बिकॉज तुमकां आतां क्वेश्चन पडलोच आसतलो की हांव खंय येयलां. हांव येयलें म्हाज्या आईच्या घरा आनी हे जे मातशें टायर्डनसूय आसा बिकॉज प्रवास चड जालो. ड्रायवींग केलें 2-2.5 वरान पावलें हांव. 4:30 भायर सरलेलें. 4:30 भायर सरून 7:30 पावलें हांव आनी सारकें हातपाय बीन दुखोंक लागले. मागीर आईन बरें कडक कडक उदक दिलें, न्हावलें बीन बरे भशेन एंड देवाक हांगा वात बीन दाखयली बिकॉज तें एक म्हाका जाल्लेंच आसा, संवयच जाल्ली आसा. आनी आईगेर येयलें, इतलें रिलीफ दिसता आनी इतलें बरें दिसता. आत्तां जस्ट न्हू तिसऱ्याचें हें केलें हांवें. येता आसतना तिसऱ्यो हाडल्यो, तियेनूच उजरायले आनी कातून कांदो बिनो सगळें म्हटल्यार सगळें चिरून बीन दवरलें. तें आतां म्हाका भाजूंक जाय आनी म्हाका आईन सांगलें तूं मातशें कर म्हणून तुज्या हातचें. एंड आतां वयता चुली कडेन आनी करता. थंय मातसो न्हू काळोख आसा, इतले लायट्स बीन ना बिकॉज गांव न्हू हो. थंय कशें जातालें की म्हटल्यार सिटी एरियान आमचे लायट्स आसता, देन वेंटिलेशन आसता. हांगा आमचें वेंटिलेशन आसा बट तितलेंशें ना. आनी आतां रात जाल्ली आसा, सो ऑलमोस्ट आतां 8:30 जाली. सो आमी येयली, बसली, मातशें बाबूक बीन तियेन खूब अशें लागीं घेतलें. खूब दिसांनी मेळ्ळो न्हू तो. सो ती बीन खूब हॅप्पी आसा आनी आतां सारको पळय तेंचो बोवाळ चालू आसा. तो आपल्या मावशी बरो खेळटा आनी म्हाजी भयणूय आसा. सो भयण आसा तेका लागून हांव येयलें हांगा. शी वॉज लायक की यो दिदी यो, बाबूक घेवन यो. बाबूक खूब हुसकेतालें तें, सो तेका घेवन येयलें. ओके, सो आतां तिसऱ्याचें मातशें चुली वयलें तिसऱ्याचें न्हू रेसिपी तुमकां दाखयता आनी टेस्ट बीन बेस्टूच आसतली ना म्हणना. आनी आई भाकरे करतली, सो ती करतली. म्हाका तिजो तवो जो आसा न्हू ताजेर जायना, सो तिका करूं न्ही हांव मागीर पळयतां. बट तिसऱ्याचें जें कितें आसा न्हू मातशें म्हटल्यार ग्रेवी न्हू, बट भयणीक चिली जायी आसली बट मातशें अशें थरथरीत केल्ल्या भशेन केलें. वांटण अशें सुकें कशें करता न्हू त्या भशेन केलें. एंड भाकरी बर खावपाक तिसऱ्यांचें अशें खूब बरें लागता न्हू. सो हें कॉम्बिनेशन आतां आयज आमी हांगा एन्जॉय करतलीं. ओके, चलो. येस, आतां हांगा खंय तरी येवन म्हाका खूब चेंजीस कशें दिसता बिकॉज जायत्या टायमाक हांवें तुमकां सांगलेलें की खूब अशें कितें प्लॅन करता बट तें सक्सेसूच जायनासलें. आनी म्हाजें मनूय नासतालें खंयचें लायक जात्रेक वचपाक नाल्यार आनी खंय विजीट करपाक मनूच नासतालें बिकॉज घोवूच भायर सरनासलो. आनी ताकाय हांव फोर्स करूंक शकना न्हू आमी खंय तरी या भोंवपाक बीन म्हणून. ओके, बारीक सारीक आमी खंय अशी लायक वास्को, जेवी मार्ट आनी मंथली राशन हाडपाक नाल्यार बिचीर बीन अशी वयतालींच आमी. बट दीस वॉज समथींग डिफरंट आनी हांव येयलें आईच्या घरा जशें की हांवें सांगलें तुमकां. येता आसतना तिसरें हाडलें बिकॉज खूब दीस जाले तिसरें हांव सोदतालेंच. एंड येता आसतना न्हू खंय म्हाका अस्नोडा थंय न्हू बरी एक लायक छोटा हाती टेम्पो टायप घेवन रावलें आनी जायते सगळे फिशीस आसले. थंयच्यान हांवें घेतलें तिसरें आनी आईन न्हू सगळें बरें कल्ल्यान बीन दवरलेलें, तें उजरावन बीन दवरलें. आनी म्हाका तियेन सगळें रेडी करून दवरलेलें लायक कांदो चिरून दवरलो, सोय कातून बीन दवरलें आनी फक्त ती म्हाका सांगताली की तुज्या हातीन तूं म्हटल्यार बरे भशेन अशें कर म्हणून. आनी आसतात न्हू आवयकूय लायक अशें दिसता की चेडवां येतकूच मातशें एक आराम आसोंक जाय बिकॉज पयलीं जेन्ना हांव आंकवार टायमाक वयतालें तेन्ना फक्त न्हिदोन आनी आजुनूय अशें करता हां, केन्ना केन्ना मूड नासल्यार हांव फक्त न्हिदोन रावता, कांयच करिना. बट समटायम जेन्ना म्हाका करपाचें आसता न्हू A to Z कामां करता, फक्त मूड आसोंक जाय. आनी म्हाज्या आईकूय खबर आसा म्हाजो मूड आसता न्हू तेन्ना हांव सगळें करता, ना तेन्ना पाड पडलीत ती. सो हे भशेन न्हू हांवें चुलीर आयज तिसऱ्याचें म्हटल्यार सुकें टायप अशें करपाक घेतलें. सो तातूंत फर्स्ट हांवें पयलांच आसतलें तुमी तेलान कांदो बरो तळशिलो बीन सोय भाजून घेतली आनी जायनाका ते मसाले न्हू आईनूच घातलेले बिकॉज तांचे मसाले म्हाका कळना. म्हाजे मसाले आसता ते डिफरन्स आसता आनी तांचे डिफरन्स आसता. मागीर कायलीन हांवें फोडणीक बीन मारली, कांय ना फक्त कांदो टमाट घातलो आनी कल्लायले तिसरें घातलें आनी ताजें जें उदक घातलें न्हू तें वयलें उदक घातलें बिकॉज सकयल रेंव आसता न्हू तेका लागून. सो हे भशेन सुकें केलें आनी मागीर भयणीक अशें दिसपाक लागलें की आपणाक भाकरी खावपाची कशी दिसता सुक्या बरें बिकॉज तें कॉम्बिनेशन खूब बेस्ट आसता. सो हांवें न्हू दोनूच भाकरे भाजले आनी म्हाकाय एक इच्छा आसली की म्हाकाय भाकरी जायी आसली बट खावं कशें. बट पळयता जाल्यार न्हू म्हाज्या ताटान मागीर भाकरी आसली आनी हांव ज्या ताटान मागीर फुडें दाखयतलेंच तुमकां, हांव ज्या ताटान बसलेलें न्हू तेतून व्हडली भाकरी आसली आनी म्हाका दुसऱ्या ताटान न्हू बारीकशी आसली. मागीर हांवें एक्सचेंज केली म्हटल्यार भयणीक व्हडली ती दिली आनी म्हाका हांवें बारीक ती घेतली. असो बट हांगा न्हू आई पळय कशा भशेन भाकरे भाजता आनी चुलीचेर हे जे भाकरे आसता जेन्ना ती सारकी टवटवीत फुगता न्हू
इतले बरें दिसता तें खावपाक. म्हटल्यार टेस्टूच सगळ्या पदार्थाची टेस्ट वेगळी आसता. जें आमी गॅसीर जेवण करतात तें डिफरन्स तेतून आनी चुली वयलें जें बीन रांदप आसता न्हू, सादी कुटी च्या देखून सेपरेट लागता. बट हांगा न्हू च्या नाजाल्यार दूद गरम करपाचें आमी चुलीचेर करना. आमचें सेपरेट आईगेलें किचन आसा, खूब व्हडलें आसा. लायक आमी म्हणूंक शकता की जसो आमच्या फ्लॅटान हॉल आसता न्हू त्या भशेन हांगा गांवान आमचें आईगेलें व्हडलें किचन आसा. बिकॉज हें मेन आमचें न्हू कुळागर आसा. मेन कूळ घर आसा आमचें. सो ताका लागून जे कितें फंक्शन्स बीन जाता न्हू गांवांत ते हांगा हेच घरान जाता. ताका लागून तांकां किचन बीन मातशें व्हडलें जाय आसता. बिकॉज बायलां कातूंक शिणूंक आनी खूब कितें जायत आसता. जायत्या फंक्शनाक हांव पावना बिकॉज पयलीं भुरगेपणान कशें म्हाजें स्कुलींग आसतालें, हांव जॉबाक आसतालें. बट आतां जेन्ना वचपाक टायम मेळटा, जेन्ना ड्रायव करपाक येता स्वताचें, म्हटल्यार गाडी घेवन वचोंक शकता. बट म्हज्या भुरग्याचें आसता न्हू, सो तेजें स्कुलींग आसता, तेजें आनी कितें कितें आसता, सो वचपाकूच पावना. बट येस, केन्नाय चुकोन वयता हांव. खंयचें एखादें सपोज 10 सण आसा तितूंतल्या एकूच सणाक खंयचे तरी पावता हांव. सो हे भशेन न्हू हांवें 2 भाकरे भाजून घेतलेले आनी तुमकां सांगू इतली हॅपिनस बाबू तर सारको खूब हॅप्पी आहलो. बिकॉज जायते दीस जाल्ले तो बीन खंय भायरूच सरोंक नाहलो. जस्ट आमी थंयच्या थंय हें करतालीं, भोंवतालीं, खेळटालीं. बट अशें चड व्हडलो प्रवास जावंकूच नाहलो बिकॉज तो आपल्या मावशे गेल्या जात्रेक बीन वचोंक नाहलो आनी आई गेल्या जात्रेक बीन वचूं नाहलो. सो ही वॉज मिसींग समथींग. ताका लागून म्हटलें चल या, म्हटलें सॅटर्डे तेजी स्कूल चुकली आनी म्हाका एक हॉलिडे आहलीच न्हू, त्या कारणाक लागून म्हटलें या. आनी अचानकूच प्लॅन जालो आनी आमी भायर सरलीं शुक्रारा सांजच्या टायमार. सो हांगा न्हू 2 भाकरे ऑलरेडी जाल्ले आईन बाबडे चुलीचेर हात भाजून केल्ले आसा. तिका आतां ती संवय जाल्ली आसा. म्हाकाय जेन्ना बीन करपाक सांगता न्हू चुली वयलें काम, म्हाका मातसो टायम लागता बट हांवूय करता, ना न्हू करता हांव. आनी मागीर सगळें आमकां हांगा वाडलेलें बीन 3 ताटां केल्लीं. म्हटल्यार म्हाका, म्हाज्या चल्याक आनी म्हाज्या भयणीक. आनी हांगा हें पळय आमचें मिली म्याव, म्हटल्यार म्हाज्याय घरान जें माजर आसलें न्हू ताकाय आमी मिलीच म्हणटाले आनी ताज्या पयलीं हें माजर आसलें आनी ताजें नांव मिली दवरलेलें. सो आमकां लायक जाल्लें ताका लागून आमच्या घरांतल्या माजराचें नांव देखून न्हू मिलीच दवरलेलें. बट अनलकिली ते आमकां सोडून गेले. बट हें आसा आनी हेची न्हू लेवा फूल गेल्ली बट आतां ताका न्यू येयली असो. बट आतां आमी हांगा बसोन न्हू आमी म्हणूंक शकना, म्हाका तर इतली भूक लागलेली ट्रॅवलिंग करून तुमकां सांगू म्हाका सॉलीड भूक लागलेली आनी वाटेचेर हांवें कांयच खावपूय नाहलें. सो फटाफट बसलें हे तिसऱ्यो आनी भाकरी बीन खावपाक. कॉम्बिनेशन तर इतलें वालर आहलें, म्हाका अशें दिसतालें की म्हाका शीत नाका बट आनी एक भाकरी मेळ्ळली न्हू जाल्यार पुरोत आहलें. मागीर आमी सगळीं बसोन हांगा जेवपाक लागलीं. भयण आसली, चेडो आसलो आनी आई पळय, आई ती आईच आसता. मागीर म्हाज्या चेड्याक बसयलें आनी मागीर ताका खावयलें आनी हांव म्हाज्या पोटाक सुशेगाद बसोन खाता. आनी हें सूख न्हू म्हाका म्हटल्यार अशें म्हणना की तुमकां खबर नासतलें, सगळ्यांक आमकां खबर आसा की हें सूख आमच्या माहेरानूच मेळटा. माहेर सूखच म्हणटा हेका. हें जगान आनी खंयच मेळचें ना. म्हटल्यार तुमी स्टार्टींग फर्स्ट जेवली जाल्यार तुमकां कोण विचारपी ना की बाबा तूं फर्स्ट कित्याक जेवता, तुज्या चल्याक जेवय नाजाल्यार तुज्या घोवाक वाड, असले क्वेश्चन्स येयना. बिकॉज आईकूय खबर आसता की ही आपलीच भुरगीं आसा आनी तेंच्याय पोटाक भूक लागता म्हणून. सो हांगा आतां एक्चुअली नेक्स्ट डेचो व्यू आसा जो तुमकां हांवें दाखयलो, घरा फुडलो व्यू. आनी घरा फुडलें जें म्हाजें म्हणूंक शकना, आई गेलें गार्डनींग आसा न्हू तें आसा आनी पप्पा सकाळीं उठून हें सगळीं कामां करता. थंडी तर अक्षरशा इतली आहली बट त्या थंडीन न्हू गांवच्या लोकांक इतली संवय जाल्ली आसता म्हटल्यार हें तर कांयच न्हू कशें. आनी पप्पा पायप घेवन सगळ्या झाडांक न्हू बरी म्हटल्यार उदक घालतालो आनी शिंपतालो. सो हें म्हटल्यार ही सगळीं झाडां आसा आनी हें न्हू फुडलें जें आमचें आसा तें कितें म्हणटा ताका आंगण खळें म्हणटा आमी. एंड ताज्यार ही तुळस आसा जी एक्झॅक्ट सेम हांवें म्हाज्या फ्लॅटानूय घेतलेली आसा. एंड तुमी पळोवंक शकता पप्पा मातसो भायर पाणी शिपडायता. एक्चुअली हें सगळें हांवें करूंक जाय आसलें बट सकाळचें न्हू म्हाका एक बरो मूड येयलो म्हणून हांवें हें तुमच्या बरोबर शेअर केलें. आनी सेम मॉडल तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या घरान फ्लॅटानूय आसा. एंड येस, इतलें हॅपिनस आनी इतली म्हटल्यार मजा येताली. कांयच उठोन कांयच काम नाहलें, कांयच सकाळची मॉर्निंग रुटीन नाहली, कांयच घाई गडबड नाहली. उठा आनी फक्त बसा, ब्रश करा आनी भायलो व्यू घेया. सो हेज्याय फुडली आनी खूब कितें आमी केल्लें आसा, मजा मस्ती. सो हेजो फुडलोय व्लॉग तुमी नक्की पळया. आनी येस, एज युज्युअल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. ओके, सो बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.